सर रिसेंटली एक काश्मीराक अटॅक जाल्लो आसा, तुमी तुमच्या ज्युडिशनान कशें पळयता? आमच्या ज्युरिस्डिक्शन आमी ते दिसा कॅन्डल मार्च केलेली आसा आणि आमी जे टेररिस्ट अटॅक हांव पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट अटॅक म्हणटा हेजेर आमी निशेध केलेलो आसा। हांव परतून सांगता, पाकिस्तान एक फेल्ड स्टेट। आयज जेन्ना भारत इंडिया अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदी आमी इकॉनॉमी आमची स्ट्रॉंग करून ट्राय करता, आमचो देश खंय तरी स्ट्रेंथन करून आमच्या लोकांक जॉब कशें मेळप, आमची इकॉनॉमी कशें वाडप, आमचे हितून स्टेबिलिटी कशी येवप, आमचे डेवलपमेंट कशें जावप हेजेर विचार करता। सगळे आमचे कॅबिनेट आसा ते हेका लागून फुडें सरता। थंयच आमचो नेबरींग कंट्री जी आसा पाकिस्तान ही आपल्या सायडीच्या देशाक सकयल कशें ओडप, आपल्या सायडीच्या देशाच्या भितरली युनिटी कशी हे करप फोडप, तांकां टेररिस्ट अटॅक करून लोकांक कशें भयभीत करप हेजेर काम करता। हांव सांगलां तशें एक फेल्ड स्टेट पाकिस्तान आनी तुमकां फुडल्या दिसांनी हेज्या पयलीं तुमी पळयलां की बांगलादेश कशी ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान कशें सेपरेट जालें आनी फक्त ह्या एकूच कारणाक लागून जालें की ते केन्नाच आपूण वयर सरप, आपली इकॉनॉमी वाडप हेजेर पळोवंक ना। जाल्यार सायडीचे देश अफगानिस्तानाक कशें इन्फिल्ट्रेशन करप, आमचे हितून कशें इन्फिल्ट्रेशन करून टेररिस्ट धाडप हेजेर तेंची एक नॅशनल पॉलिसी जावन आसा। सो म्हाका दिसता फुडल्या दिसांनी ही एक फेल्ड स्टेट आनी हेजे कितले तुकडे जाता आसतना तुमकां दिश्टी पडटले, कित्याक बलोचिस्तानान तेंच्या भितर इन्स्टेबिलिटी आसा, POKन तेंच्या भितर इन्स्टेबिलिटी आसा। सो एक हेजेर तेंच्यांनी आपल्या म्हाका दिसता देशाचेर आपली युनिटी कशी सांबाळप, आपली इकॉनॉमी कशी सांबाळप हे विचार करनासतना दुसऱ्या देशाक सकयल कशें वचप हेजेर ते विचार करतात। हांव ते दिसा जो टेररिस्ट अटॅक जाला हेजेर निशेध करता आनी अंडर द लिडरशीप ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदी ह्या घटनेचेर एक स्ट्रॉंग एक्शन जातली, ही स्ट्रॉंग एक्शन तुमकां पळोवपाक मेळटली आनी आमी सगळे आमकां म्हणजे निश्चिंत आनी आमी सामके 100% आमकां खबर आसा की हेजो जो आसा मुतोड जवाब पाकिस्तानाक दितले आनी तांकां हेजे कॉन्सिक्वेन्सीस आसा ते फेस करचे पडटले। सर सालिगांव ज्युडिशनान खुबशी अशी जागा आजून मायग्रंट्सांचे व्हेरिफिकेशन जावंक ना, ते कशें पळयता तुमी? कंटिन्युअसली सालिगांव फाटल्या दिसांनी अशे इशू आयिल्ले की टेनंट व्हेरिफिकेशन जावंक ना, जे भाड्याचे लोक भायरच्यान हांगा येता आनी रावता तेंचे व्हेरिफिकेशन जायनासतना ते रावता आनी स्पेशली अशे जे एरियाज आसा थंय क्रायम रेट वाडटात सदांच। खंयच्या हितून जर तूं क्रायम रेट म्हणजे सुबेज कोण पळयत जाल्यार आमकां म्हणजे गोंयचे न्ही पूण भायले लोक पळोवपाक मेळटा आसतले। सो व्हेरिफिकेशन जावपाची गरज आसा। सालिगांव पुलीस स्टेशनाक आमी सांगून तें व्हेरिफिकेशन केल्लेलें आसा। परवरी सुद्दां आमची वयर एक एरिया स्लम एरिया आसा थंयूय व्हेरिफिकेशन आमी चालू केलेलें आसा। पूण आनी खंय आमकां जर गरज लागली आनी दिसता की गरज आसा जाल्यार डेफिनेटली आमी ते PI कडेन कन्सर्न PI जे आसा तेजे कडेन मिटींग घेवन रोखडेंच आमी व्हेरिफिकेशन करपाक लागून तांकां सांगतात आनी ते डेफिनेटली आमकां कॉपरेट करतात। थँक्यू सर। थँक्यू।